पवित्र दिच्या नावान मिसाचें बलिदान प्रारंभ करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नफें. आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. भाऊ मिनो जेजून आमकां फावो केल्ल्या ह्या नव्या दिसाक अर्गां दिता आसतना जो कोणें ते संवाद दिल्यान तांच्या सर्ते संवा पासत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजून आमकां बापाची वळोख मातृणी मगार पवित्र आत्म्याची वळोख दिल्या आनी ह्या पवित्र आत्म्याची लक्षणां आयच्या वांजेलांत आमी नियाळ करता. पवित्र स्नानाद्वारे पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार केला आनी एक नवें मिसांव आमकां दिलां, नवी जबाबदारी आमी घेतल्या. पूण आमच्या चलत्या जिवितांत ही जबाबदारी संपूर्ण रितीन पाळच्यांत आमी फाटीं सरल्या. तर थोडो वेळ मौन रवया, सर आमच्या ल्हान व्हड पातकांची आमी दूख धरया. सांगात म्हणया, हांव पातकें सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्या विचारून सांगता, मनांत चिंतून तणाव विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत तुगे सदांच संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या चेवेताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सुमिया काकूत सुमिया काकूत. प्रार्थुयें. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा बापा म्हण तुका उलो मारूंक आमी देर घेत हांव. तुजो पवित्र आत्मो आमच्या कळसांत घालून तुवें आमकां तुजें भुरगें केल्याय. इंदेने दिसान दीस वाडून संपूर्णायेक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बसयल्लें दायज सोडूंक आमकां मायपासान फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेत आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दोमदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अशें त्रोआस्तान आमी दर्याचे वाटेन शीदा सामोत्रासाक आनी दुसऱ्या दिसा नेओपोलीक गेल्या. थंयतान आमी फिलिपीक पावल्या. फिलिपी मासेदोनिया प्रांत्याचे मुख्य शहर आनी एक रोमी वासाहत जावन आसले. ह्या शारांत आमी थोडे दीस रावल्या. शारा भायर न्हंयचे तडी एक मागण्याची सुवात आसतली म्हूण चिंतून साबाता दिसा आमी थंय गेल्या. थंय आमी बसल्या आनी जमतेक आयिल्ल्या स्त्रिये लागीं उलोवंक लागल्या. तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातिरा शाराची पितांबर लुगटांचो वेपार करची आमची शिकवण आयकताली. पावलाचे शिकवणेक तिणें गमन दिसारकें सुमयान तिचें अंतस्करण उगडायिल्लें. तिणें आनी तिच्या घराण्यान पोय स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागून ती म्हणाली, हांव खरेपणी सुमयाक सत मानता म्हूण तुमी मानून घेतल्या जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा.
अशें आमी तांगेर रावाचे म्हूण तिणें बोळ केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवपकार. श्लोक. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोसता. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्ताच्या सभेन ताची होगळी गाजया. इस्रायल आपल्या रचणारा थंय उल्हासू. सियोनान आसलेली आपल्या राजा थंय संतोसू. श्लोक. सोमी संतोसता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करू. वियोल विन्या संगीत करू. सर्वेस्पर आपल्या लोकां थंय संतोसता. दुबळ्या धाकट्यांचें तो तारण करता. श्लोक. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोसता. भक्त आपणा लाभलेल्या जैता पासो संतोष पावो. मांद्रे निधन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाकणी जिबेर आसूं. ताच्या स भक्तांक इस्साव महिमा आनी वडवी. श्लोक. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोसता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सतासो तो आत्मो मुजे विशीं साक्ष दितलो म्हणटा सोमी. आनी तुमी मुजे विशीं साक्ष जातल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सांजो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, बापा तावन बायस सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो. तो आयले उपरांत म्हजे विशांत साक्ष दितलो. तुमी सुरू थावन म्हजे सांगाता आसात देखून म्हज्या विशांत साक्ष दितल्यात. ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेंच त्यो सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडासाक येवच्याक हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, क्रिस्ती जिविताचें आपोवणें कसलें. क्रिस्ती जिविताचें आपोवणें जावन आसा क्रिस्ताक साक्ष दिवचें आनी जें कितें मिसांव आमी स्विकार केलां तें फुडें व्हरचें, मुखारसून व्हरचें. हें जावन आसा क्रिस्ती जिविताचें आपोवणें. जो हांव ताच्या भांजलांत ताचें मिसांव प्रारंभ करता आसतना सुरवेर बापाची वळख दिता. हांव आनी बाप एकच. जो कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. जो कोण म्हजे थंय आसा तो बाप म्हजे थंय आसा. अशें बापाची वळख जेजू आपले मिसांव प्रारंभ करता आसतना दिता. उपरांत आमी पळयता आपणाचे कश्ट मरण स्विकार करूंक फुडें सरता आसतना पवित्र आत्म्या वरवीं आपणा पवित्र आत्म्या विशीं कळीत करता. आनी पवित्र आत्म्याची 2 लक्षणां आयच्या वांजलांत जेजू आमकां कळीत करता. एक जावन एक मजतदार हांव तुमकां धाडटलो. तो तुमकां शिकयतलो. पयलें जावन तो तुमकां शिकयतलो. दुसरें जावन जें कितें हांवें शिकयलां तें तुमच्या मोतीक हाडटलो. जें कितें हांवें शिकयलां तें तुमच्या मोतीक हाडटलो. हें मिसांव आमी पळयता हेच्या पयल्या वाचपान. जें कितें जेजून आपल्या आपोस्तलांक शिकयलें तें धैर्यान उक्त्यान भवार्थान ते प्रगट करूंक लागले. आनी लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन ह्या पावलूच्या उतरांक प्रेरीत जावन जेजूक स्विकार करूंक
ती मुखार सरता क्रिस्ताक साक्ष दिव ती पवित्र स्नान घेव आपणाचे ते मिसांव ती मुखारसून वेता हेंच मिसांव भाऊ भयणीनो आम्हा सर्वांक लाभला पवित्र स्नानाद्वारे पवित्र स्नान स्वीकार करून क्रिस्ताक साक्ष दिवचे मिसांव आमकां लाभला पवित्रोत्मा आमच्या संगता आसा आमकां दैरान भरता आमच्या कुरपेन भरता आनी हे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां आदार दिता तर तसो जेजू क्रिस्त परत ह्या उंड्या आनी वायना रुपार आमचे मदें कुरूस आसरसत आसतना ते सुकुरपा आमी मागया पवित्रत्म्याच्या कुरपेन सदांच हे मिसांव चलते जिवितांत फुडें व्हरूंक करूंक जियोंक कुरपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया आमेन. भाऊ भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावंदे म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळवेक आनी आमच्या केकुशेच्या देवाक सर्विस्पोर म्हणून घे. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ती तुका देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांत तुवें तिका फोव केलें तशेंच सर्गेचो तो उसारा व्हरतो अपरमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमच्याय सवें आसूं. आमचें काळजां उबारुयें आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुयें वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो ओ कायदोनी तिसोनी आमच्या फायदे आसूं पुनद एक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर त्या दाबासान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तसो आमचो शरोते साव तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली सावन मारलेलो आनी तो मरणा पूण ससनाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गेचे सरदळ बार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 तळपरांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. हूं सर्गी तुका जयचे सर्वेस्पराचे नांवे तुका जय. हूं सर्गी तुका जयचे. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन स्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो कदेन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण दतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तेन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नेक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसूत आनी समेस मनशां पासूत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut perketuya Sumici sumelo, sumici sumelo, sumici suciva sala. O bavarta sugut, ami pergerta, Jisu novian yeto. बापा जेजूच्या मरणात सुनेपण जिवंतपण असो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी ह्यो जिवीत सोंडो आनी सोडोवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाप्पा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळे आजिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारून मेल्ले ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत म्हाका मोड पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. ओंकार मरे देवाचे मे संगती भाग्यवान तुझे तिजो पती भाग्यवान धर्मपुता आनी सरकाळी तुका बऱ्यान सगळ्या भक्तां बरोबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पावनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. पवित्रत्म्याच्या कृपेन सदांच क्रिस्ताक साक्ष दिवंक कृपा या मागण्याद्वारी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची स्त्रिया आमकां तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वैतांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलें आमकां निवार. देखुणयाचे वेतांत सवस काय आमकां दी. सर्गेंचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सरा खातांतली वाटाय. कित्यारा सोरती पुदनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमे दिसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवय आसूं. माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ओ सवन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हे शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सुम्यात तुमची म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थोये. भौमगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांचे तुझे दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुझ्या सस्नीक मोगाच्या गुठा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन भरलाय. तर आमकां पुर्ण जिवन सल्ल्याचे जुच्या कुडी रक्तां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयचे जू बराबर महिमेवन कर. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नफें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशीर्वाद करूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Vita vita sumia tu suspirita gita gata gata sumia tu Jesus ai amata tu smusuti radha tu smususambarna tu smusuti radha
सांभाळणार. वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरिट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. मुगाळ पुत्र ओंकार मरिया आशीर्वाद दिवं आमकां.